नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या सत्याग्रहा भितर तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी सत्याग्रह कित्याक कारण म्हत्वाची 5 राज्यांची इलेक्शन जाली, निकाल आयले. ह्या निकालांचो अर्थ कितें आनी वेदर नाव 2024 इज अ डन डील ह्या विशयाचेर आमी उलयतले. आनी त्याच बरोबर ह्या निकालांची जी बाकीची तासां आसात ताजी विस्कटावणी करतले. 3 मानेस आसा म्हजे स्टुडियो भितर. पयली आसात भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी आनी स्पोक्सपर्सन गिरिराज पै वेर्णेकार. दुसरे आसात गोंयांतले नामनेचे आदवोगाद राजकीय विश्लेशक क्लियोफास बाब कुतीन. आनी तिसरे आसात म्हजे बरोबर ज्येश्ठ पत्रकार गुरुदास बाब सावळ. सावळ बाब, हांव सुरवात तुमचे कडच्यान करता. हे निकाल पळयतकीर तुमची सगळ्यांत बिगेस्ट टेकअवेज कितें हातूंतले? वील गो इन टू द डिटेल्स लेटर, बट जर विचारलें की वॉट आर द 3 मेजर टेकअवेज तर तुम्ही किती म्हणटले? ना, एक गोष्ट आता स्पष्ट जाल्ली आसा की फुडल्या वर्साची निवडणूक जावपाच्या लोकसभा ह्या निवडणुकेत भाजपाक कांयच भंय ना. ओके, हो पयलो प्रश्न. डन डील म्हणटा तुमी? सामकें सामकें डन डील. मागीर ती गॅरंटी कोणाची आसूं, PM-ची आसूं किंवा आनी कोणाची आसूं, पण BJP पार्टी म्हणून पळय आसा न्ही, तांचें एकूण भवितव्य आसा आनी काँग्रेसचें भवितव्य सील जाल्लें आहा. ओके. आनी इंडिया म्हणजे नवी कितें हें जालें, आघाडी जाल्या, तांकांय व्हडलेशें भवितव्य म्हाका दिसना आतां. हे म्हाज्या कोंतान. कारण फक्त सावथ इंडिया पळय आहा, तामिळनाडू, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश, हे जे आहा, केरळा, हांगासर कितें आनी इवन ओरिसा, हांगा म्हाका दिसता की वेगळें चित्र दिसलें अशें दिसता लोकसभा निवडणुकेक. परंतु एकूण जर आमी ऑल इंडिया अशें विचार केलो तर भाजपचे जे लिडर सांगता पळय 400च्या आसपास आमी वतले म्हणून, आय थिंक दे वील इजिली क्रॉस दॅट लिमीट. या इतलें तुमकां आयचे हे निकाल पळोवन कॉन्फिडन्स दिसता? सामकें सामकें. क्लियोफास बाब, डन डील 2024 ऑर तुमकां दिसता की ह्या निकालाची जर एनालिसीस केली जाल्यार हातूंतल्यान स्टील समथींग एल्स दॅट यू वॉन्ट टू पुट फोर्थ? One thing is very clear. See, BJP will go into elections with a new confidence. Congress required victories at least in 2 more states for it to show its resurgence. तें जालना. Number 3 is even there is no resurgence, ते लेगून सांगनाय आमकां that these defeats are respectable म्हण. I don't know why they are also not saying this. Because if I look at the defeats in the Hindi heartland, मुगे भाशेन their vote share has not decreased substantially. 1. BJP has increased its vote share by about 3% in Madhya Pradesh, 2% or 3% in Rajasthan. Now this could have been offset if, say, in Rajasthan, Congress had an alliance with BAP, that the tribal party, CPM, in Madhya Pradesh with Akhilesh. So I feel that 2%, 3% could have been offset. But the problem is Congress High Command was so weak that its writ did not run against the strong regional satraps. मुगे भाशेन ते Gehlot and Kamalnath were not listening to reason. See, Congress had sent their data man Kanugolo. तेंक दोगांयनी धांवडायलो. Gehlot sent him away, and this one, who is that, Kamalnath also sent him away because they wanted their way. And this was also possible because Congress does not have a strong organization. They did not have a party infrastructure which could offset against the leaders also. As against this, both Rajasthan, Madhya Pradesh were strong. They have organization right from the days of Janasangh. Both were Rajasthan in this. So that way, according to me, I feel BJP is more confident, but all that is required to challenge the party and the charismatic leadership of Narendra Modi is a new narrative, a narrative that catches the imagination of the people. Certainly not leadership
according to me, leadership challenge they should not enter into. If they enter into a sort of a presidential challenge, then they are bound to fail. Okay. But a narrative which can challenge the new narrative. One more, just last part. One thing is very clear today, that welfare politics with Hindutva is working, and working in the Hindi heartland. You require a challenge to that. And they tried to beat their welfareism with our welfareism. That is not working out. ओके गिरिराज, इन युअर ओपनिंग रिमार्क्स बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन परफॉर्मन्स आणि एक हाजे कारणां कितें एंड ताणें बरें म्हणजे वेलफेअरिझम प्लस हिंदुत्वा आय वूड कॉल इट कायंड ऑफ मुदित्व. इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ. डू यू एग्री ऑन दॅट असेसमेंट? म्हाका दिसता कालचो जो रिजल्ट आसा इज अ वेकअप कॉल फॉर अ लॉट ऑफ पीपल, सर्टनली फॉर इंडिया अलायन्स आणि बाकीचे. म्हणजे आतां आज क्लिओफात बाबान सुद्दां म्हणजे एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट जो उलयतना म्हाका दिसता ही हॅज नॉट एट्रिब्युटेड द विक्टरी टू मोदी फॅक्टर इवन वन्स. आणि जेन्ना ही स्पोक अबाउट लीडरशिप म्हणून देर इज नो चॅलेंज टू द लीडरशिप. तेच म्हणटा खंय तरी न्ही नांव घेवपाक मातशें दुखता. सो दॅट इज व्हेरी क्लियर. बेजिकली जशें सावळ बाबान सांगलें, भाजपाक भिवपाची गरज ना फुडल्या इलेक्शनान अशें चित्र दिसता. पण म्हाका दिसता म्हणजे ही सेमीफायनल आसतली हे मिडिया राजकीय विश्लेशक जे आसा तांणी केल्ली हे आशिल्ली. म्हणजे हॅड BJP लॉस्ट येस्टरडे दे वूड हॅव सेड की 2024 इज अ फॉरगोन कन्क्लुजन, BJP हरता म्हणून. पण आज जेन्ना आमी 3 स्टेट जिखले आणि कन्विन्सिंगली जिखल्या, म्हणजे आता क्लिओफात बाबान म्हणलें की आमचो वोट शेअर मध्य प्रदेशान 3% वाडलो. म्हाका दिसता ही नीड्स टू revisit his numbers. Last time आमकां 41% आशिल्लो, which was higher than the Congress, even though they ended up with the higher seats. This time it is 48.55. So the 2% here and there, म्हाका दिसता खंय तरी न्हय you can try and abuse the data to suit the Congress, but नाही जायना. दुसरें, I think this is a wake up call for India Alliance also. म्हणजे बरेच कडेन तांणी एलायन्स जरी नासले टॅक्टिकल एलायन्स आशिल्लें आणि ताजो रिजल्ट म्हाका दिसता दिश्टी पडटा. दुसरो, दॅट इज अ वेकअप कॉल फॉर ऑल फ्रिंच पार्टीज. कारण तुमी जर पळयशात द लार्जस्ट गेन दॅट BJP हॅज मेड इज ऑल दोज. म्हणजे आता फॉर एक्झाम्पल मध्य प्रदेशान बहुजन समाज पार्टी हॅड अ 5% वोट शेअर. दिस टायम इट इज 0. सो खंय तरी पीपल आर मेकिंग इट अ डायरेक्ट BJP वर्सेस काँग्रेस फायट. आणि I don't think BJP has to worry at all. कारण जर it is a Modi versus Rahul Gandhi fight, then I know which way people will decide. पण nothing is foregone. कारण BJP प्रत्येक इलेक्शन ही फायनल प्रमाणे जी लढयता आणि ताज्या खातीर म्हाका दिसता 24 वी कॅनॉट बी कॉम्प्लेसंट. फक्त एकूच म्हाका सांगपाक जाय की आज काँग्रेसीची जी परिस्थिती आसा, म्हणजे आज आमच्या डिबेटीक काँग्रेसीचो स्पोक्सपर्सन ना, म्हणजे खंय तरी लोकांक समोर वचपाचें तांकां हे कॅपॅसिटी ना हे दिसून दिता. आणि दुसरो म्हणजे एकूच हांव फक्त सांगता की वेर इज BJP स्ट्रेंथ. म्हणजे आता फॉर एक्झाम्पल सावळ बाबान म्हणटा सावथाचें विचारलें. सी आय एम इन चार्ज ऑफ सोशल मिडिया फॉर 5 स्टेट्स ऑल इन द साऊथ. थंय जरी स्टेट लिडरशिपा बद्दल काही कडेन कॉन्फिडन्स नासत, एज फार एज PM's पॉप्युलॅरिटी इज कन्सर्न इट इज इमेन्स. दुसरें तेलंगाना वी न्यू वी आर नॉट इन द रेस दिस टायम फॉर अ लॉंग टायम. बट तरी आसतना मागीर अमित भाई आसूं किंवा स्वता प्रायम मिनिस्टर आसूं, ज्या तरेच्यो रॅली केल्यो, म्हाका दिसता दॅट इज द सिरियसनेस दॅट BJP गिव्स टू एवरी इलेक्शन, इवन दो वी न्यू की वी मे नॉट बी एबल टू अटेंड दिस टायम. आणि लोकसभेक हाजो इम्पॅक्ट दिसतलो. ते जे 17 सीट जे तेलंगाना आसा, हांव तुमकां सांगता BJP इज इन अ गुड पोझिशन टू वीन ऑलमोस्ट 15 ऑफ देम. आणि दॅट इज BJP's election mantra. You are saying the popularity of the Prime Minister is so immense that it will overtide these regional factors. कारण anywhere we have not given a CM candidate. This is absolutely a mandate to the charismatic leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi. एक जो मुद्दो सावळबाब गिरिराजान टच केला तो म्हळ्यार इंडिया अलायन्साचो. आणि तो आसा आज काँग्रेस जी वॉज ट्रायिंग टू एक्ट लायक अ बिग ब्रदर इन एन अलायन्स, ताजी कितें जातलें? कारण आतां ताणी 6 तारखेक मिटींग आपयल्या. बट डू यू थिंक काँग्रेस इज एनी लॉंगर हॅविंग अ मॉरल ऑथॉरिटी ऑर पॉलिटिकल ऑथॉरिटी टू डिक्टेट टर्म्स नाव? नाही, खंयच्या राजकारणात जेन्ना येता पळय तेन्ना काँग्रेसीक एज अ which has ruled this country for more than 60 years,
तांचे कडेन ती ऑथॉरिटी आसाच. परंतु जाला की सध्या की काँग्रेसी सध्या आहा पळय ती हेडलेस जाल्ली आहा. तांचो जो अध्यक्ष आहा ताजे नॉर्थ इंडियन खंयच व्हडलेशें प्रभुत्व हें ना, प्रभाव ना. ताका लागून तो कांय करूं शकना. आनी दुसरें कितें जालें की अध्यक्ष वेगळो आसा आनी सगळी जी पार्टीची सुत्रां पळय आहा ती राहुल गांधी चलयत आलो. आनी त्या खातीर मध्य प्रदेश आनी राजस्थानान ह्या दोगांचे फाटल्यान जे लोकल लिडर आसले तेंच्यांनी हांचें कांयच आयकूंक ना. आनी त्या खातीर तांकां दोनूय पक्षांक मार बसलो. आतां राजस्थानान जे पायलट आनी गेहलोत हांचे मदीं जी केस्तांव आसलीं ही केस्तांव मिटोवपा सारको काँग्रेस कडेन लिडर आयज ना. आनी फुडें आनी जावपाची शक्यताय ना. थोडीशी ती हें आसली पळय ती सोनिया गांधी आसली पण ती आतां अशी आउट ऑफ सर्क्युलेशन म्हणटा तशी. त्यामुळे राजस्थानान आनी मध्य प्रदेशान जें कितें घडलें पळय ताका काँग्रेस जबाबदार आसा. आनी जो पक्ष आपली स्वताची इमेज किंवा स्वताचे जो कारभार आहा तो सारको चलोवंक शकना पळय ताका दुसऱ्या पक्षांक कितें सांगपाचो अधिकार ना किंवा ऑथॉरिटी ना. म्हाका दिसता आतां गोंयांत जर आमी घेतले जायत तर नॉर्थ गोवा काँग्रेसीक सीट जाय. पण बाकीचे पक्ष आपले कॅन्डिडेट घालूंक सोदतात. अशा वेळाचेर काँग्रेस कडेन खंय लिडर आहा येस बाबा ना काँग्रेस हें म्हणून अशें ऑल इंडिया थंय घडटलें. व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉयंट क्लियरफास तुम्ही तो मुद्दो काडलो की इन टर्म्स ऑफ वोट शेअर ऑल्सो जर अलायन्सीस जर केल्ल्यो जाल्यार It would have been respectable. would have been far better. Yes. The vote share would Yes. have been much Correct. better than Correct. what we see right Yes. now. So एक वटेच्यान हे अलायन्साची गजाली उलोवप, दुसरी वटेच्यान जेन्ना एक्चुअल इलेक्शन जाता तेन्ना अलायन्स करप ना. आनी आतां 6 तारखेची मिटींग, डू यू थिंक काँग्रेस इज नो लॉंगर इन द पोजिशन टू डिक्टेट? 100% they will not be in a position to dictate terms to the smaller parties. They wanted win in these elections so that they could dictate terms to others. One, according to me, in states like UP, Bihar, West Bengal, Maharashtra, these are the places where they will have to cede lot of space to the other parties. And you look at, say, even West Bengal. See, earlier when we had the left government, they would give one seat to SP. They would not only give one seat to SP, they would make their person minister in the government. That is how you have to run an alliance, that you have to carry smaller parties with you. It is not that you will like Kamal Nath and look at Akhilesh. His party had 5 seats. At least those 5 seats they should have been accommodated. Those 5 seats which had won in 2018, they did not give them this time. Then in Rajasthan, BAP I think has won 3 or 4 or 5 seats this time. They could have been accommodated. See, they don't have a tribal face, and young tribal leaders are with BAP today. So if you want to build on what you have to take smaller parties with you. That is how even BJP has built themselves today. If they are where they are, even in Goa, because they built upon the strength which drew they from MGP. So that is how to grow. That is the way to grow. या म्हणजे गिराज तुमकां आज म्हाका दिसता ह्या बाबतींत तरी यू आर क्वायट रिलॅक्स्ड की ही जी अलायन्स एक शेप घेता अशी दिसताली. विथ दीज रिजल्ट्स तांचे मदीं जी फुसांव जातली 6 तारखेक ती म्हाका दिसता इमॅजीन बी करपाची न्ही. दीस द नॅचरल प्रोग्रेशन ऑफ वॉट हॅज हॅपन्ड येस्टरडे. तें पळोवन तुमकां बरें दिसता आसतलें? नाही, म्हाका दिसता जेन्ना आमी इलेक्शनाक वता तेन्ना वी गो ऑन अवर स्ट्रेंथ रादर दॅन एनीबडी एल्सीज विकनेस. पण जे क्लियोफात बाब रिपिटेडली सांगता अबाउट पॉसिबल एरोगन्स इन द काँग्रेस, ज्या दिसा इंडिया अलायन्स जाल्ले त्या दिसा आमी सांगले की दीस इज अ घमंडी अलायन्स म्हणून, नॉट इंडिया अलायन्स एज दे क्लेम. दुसरें म्हाका दिसता आमी जे पॉझिटिव्स थोडे पळोवंक जाय किंवा वेर थिंग्स पीपल आर एबल टू सी थ्रू. एक म्हणजे आज बीजेपी पॅन इंडिया जे प्रेझन्स आसा इज गेटिंग स्ट्रेंथन. म्हणजे इन तेलंगाना वी डबल्ड अवर वोट शेअर. दुसरे 1 सिटा वयल्यान 8 सिटार पावले. ताज्या फुडें वतना म्हणजे तांचो सिटींग चीफ मिनिस्टर आनी रेवंत रेड्डी हू कूड पोटेन्शियली बिकम काँग्रेसीस चीफ मिनिस्टर, दो काँग्रेस हॅज अ टेंडन्सी टू सेल्फ इन्फ्लिक्ट डॅमेजीस ऑन देमसेल्स, ताका उडयलो. सो दॅट वॉज अ बीजेपी गाय. सो म्हाका दिसता इवन इन तेलंगाना वी हॅव मार्क्ड अवर अरायवल विथ अ व्हेरी सिग्निफिकंट. आणि आज मिझोराम म्हणजे अंटील दीस डिबेट स्टार्टेड एटलीस्ट मिझोरामान बीजेपी वॉज मच अहेड ऑफ काँग्रेस इन टर्म्स ऑफ नंबर्स. तो म्हाका दिसता एका टायमार जे आमी म्हणटाले की नॉर्थ इस्टान आमी येवंकूच शकना,
त्याच नॉर्थ इस्टान आज त्रिपुरा आसत, आसाम आसत, थंय फूल सरकारां आसा किंवा आमच्या मेघालयान आमचें सरकार आसा. तर म्हाका दिसता BJPचें जे पॅन इंडिया प्रेझन्स आसा दॅट इज गेटिंग स्ट्रॉंगर. दुसरें, आमी जेन्ना हिंदी हार्टलँड जिखले म्हणटा, वी नेवर डिफरन्शिएट बिटवीन नॉर्थ साऊथ. म्हणजे आज तुम्ही मुद्दम पळयात, फ्रॉम तेलंगणा वी हॅव अ नॅशनल जनरल सेक्रेटरी, वी हॅव अ मेंबर इन द पार्लमेंटरी बोर्ड, वी हॅव वन गव्हर्नर, सो प्लस वी हॅव युनियन मिनिस्टर. सो म्हाका दिसता प्रत्येक वेळार रिप्रेझेंटेशन. नाल्यार काँग्रेसीचे पळया तुमी, तांच्या इंडिया अलायन्सांतलो एकटो मनीस वचून सनातन धर्माक गाळी मारता, मागीर ते मध्य प्रदेशांत आनी सॉफ्ट हिंदुत्व म्हणटा. किंवा कार्ती चिदंबरम, तो सकाळी ते सांज पर्यंत फक्त नॉर्थ साऊथ एंटी हिंदी. काल सुद्दां वेन ही वॉज आस्क्ड, हीज फर्स्ट हे वॉज आय एम अ नेटिव्ह नॉन हिंदी स्पीकर. तुम्ही जेन्ना एका स्टेटाक दुसऱ्या स्टेटी कडेन हें करता, हें राजकारण शेवटाक लोक विटतात, हें काँग्रेसीक कळपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हे जे तांचो जो इगो एरगन्स आसा तो 2024 पर्यंत असोच उरूं न्ही, हेंच हांव मागतां. सावळबाब, हो जो मुद्दो नॉर्थ सावथाचो, ताचेर कालच्यान खूब डिस्कशन चल्लां. जाचेर कांय जाणकार म्हणटात की हांगी नॉर्थ सावथ डिवायड इन टर्म्स ऑफ स्टॅटिस्टिकली ऑर स्टेट गव्हर्मेंट्स पळयल्या दिसता. गिरिराजा सारखे लोक म्हणटात की ही डिवायड म्हणून तुमी कित्याक पळयतात, कारण सावथाक सदांच रिजनल सेंटिमेंट स्ट्रॉंग आशिल्लो. काँग्रेसीची सरकार आशिल्ली तेन्नाय ती रिजनल सेंटिमेंट स्ट्रॉंग आशिल्लो, आजूय तो रिजनल सेंटिमेंट स्ट्रॉंग आसा. अशी परिस्थिती भितर फाल्यां आमी जेन्ना 2024चो विचार करतात, इन एबसेन्स ऑफ अ स्ट्रॉंग नॅशनल ऑल्टरनेटिव्ह टू BJP, हे रिजनल सेंटिमेंट सुद्दां फायनली एका BJP सारख्या ऑल्टरनेटिव्हा कडेन ग्रॅविटेट जावपाक शकता न्ही. डू यू थिंक देर इज अ डिवायड ऑर यू डोंट सी दॅट एज अ डिवायड? ना, आमच्या वेळेक कितें सांगलें न्ही, हय, तरी देशान जे कितें आसात, जे आसा ते आमी मान्य करूंकच जाय. काँग्रेस आसूं किंवा आनी खंयचो पक्ष आसूं, रायट फ्रॉम बिगिनींग तामिळनाडू काँग्रेसीक चडशें महत्व केन्ना येवना. केरळा तर सामके लेफ्टिस्ट पार्टी सदांच हें करताले. ओरिसाय BJP व्हडलें हें ना. कर्नाटकान आतां तर काँग्रेसी सरकार आयला, कालूच आयला, कळ्ळें न्ही. तेन्ना ताणें कितेंय म्हटलें तरी ऑल इंडिया जेन्ना आमी चित्र पळयतात तेन्ना दक्षिणेंतलीं राज्यां आहात, ह्या सगळ्या राज्यांनी तशें BJPचे व्हडलेशें अजून तरी प्रभाव पडूंक ना. प्रायम मिनिस्टरचे सगळें म्हत्व मान्य आसा, परंतु जेन्ना लोक मतां घालतात ती मागीर मतां वाडली म्हणजे कांय जायना. तें आतां म्हणटा की तेलंगणात मतां वाडल्यात, 1चे 8 जाल्यात, मान्य आसा, पण ते नो वेर क्लोज टू पावर न्ही. तशें आनी जेन्ना कितें जाता, निवडून कोण येता पळय, मतां कितली वाडली, 5%, 10%, तर ताका म्हत्व ना. निवडून इवन 2 मतां निवडून आयलो जायत तर तो विजय जालो न्ही. तशें म्हाका दिसता की लोकसभा निवडणुकींत तामिळनाडू म्हण, ओरिसा म्हण, केरळा म्हण, कर्नाटका ह्या सगळ्या राज्यांनी भाजपाक व्हडलेशें भवितव्य ना. पण आमची जी अशी विभागणी जाल्ली आहा नॉर्थ आनी सावथ इंडिया म्हणून, तेतून नॉर्थ इंडिया ऑलमोस्ट सगळे BJPचेच ते सगळे सोडलेले आहा एक्सेप्ट पंजाब, कळ्ळें न्ही. सावथ इंडिया आय थिंक दॅट BJP वील इन अ प्रोग्रेस आसतलो तांचो, परंतु जशें तांकां दिसता की वेणुगोपाल बाब म्हणटा पळय ती व्हडली उडी मारपाक पावची ना म्हणटा. ना, शक्यच ना ते. बट आता भितर एक नरेटिव्ह आसा क्लियोफात बाब, सावळाबान झालं की नॉर्थाक BJP is a predominant force. The issue in South is that it is not Congress which is a predominant force. Correct. So, do you think there is a divide here, or it is just because we are a subcontinent? Do you think sentimentally it is a subcontinental sentiments? You cannot call this a divide. Do you think is this as a divide or not? The divide, according to me, is because of the history. Now take Tamil Nadu. It has a strong Dravid feeling. Yeah. You take Kerala. It has a left leanings. You come to Maharashtra. It has so many social movements which defined their politics. You take Telangana. Take West Bengal. It had so many social movements throughout. In the past few years, Naxalism has been very high in Telangana and West Bengal. The so-called dissent has always flourished in Telangana and West Bengal. And if you tell me one of the biggest factor of KCR's downfall, as I look at it, is suppression of dissent to the hilt. I think the civil society, particularly in Telangana, had rallied around
the Congress party this time because he has to be thrown out. So the whole point is that we are having a history in these states, which history has become the legacy and a political legacy right now. And there is nothing wrong if regionalism becomes the new nationalism. But you also agree that it doesn't benefit any one alternative. Yes, 100%. So that is the reason why they have to come together. See, in Telangana, there is a strong left sentiment. In Rajasthan also there was a strong left, some people, section, which according to me the Congress party should have tolerated and taken them together with them. But this time also in, I think, one of the two parties, CPI, CPM, they did not even give one seat in Telangana. See, you can't have a working arrangement for Lok Sabha elections if you can't carry people with you like this. गिरिराज, एक गजाल तुम्ही मान्य करतात की येस तुमगे वोट शेअर वाडटा, सीट्स प्रोग्रेस जातात, सगळे बरोबर, बट साऊथ रिमेन्स युअर बिगेस्ट चॅलेंज. म्हाका दिसता सावळ बाबान म्हणलें की प्रभाव ना आणि वोट शेअर डजंट मॅटर, तर म्हाका दिसता खंय तरी म्हणजे क्लिओफात बाबाचें होल डिस्कशन वॉज अबाउट रेस्पेक्टेबल वोट शेअर. तर हांवें म्हणलें तशें की पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो स्पेशली ऑपोजिशनाचेर आसा किंवा पॉलिटिकल एनालिस्ट आसा ते म्हाका दिसता खंय तरी आउट ऑफ सिंक जावंक लागले. आनी हांव तुमकां सांगता की ही जी नवी BJP आसा ताच्या बद्दल आमी थोडो अभ्यास करपाक जाय. म्हणजे आमी जेन्ना बंगालाक गेले, म्हाका इतले जाण मेळटाले, तुमी 2 सीट येवन काय आपूण नांव बदलता, आमचे 18 MP सीट आयले. ह्या खेपे सुद्दां इफ यू सी the whole left and Congress got wiped out. We went up to 77. Now we may not have won, but are you going to say ki it is insignificant? Savrabab म्हणता की BJP going from 4 seats to 77 does not matter. किंवा even in Telangana, म्हणजे फाल्यां जर if it doesn't matter, then where do you start? जे आमकां नॉर्थ इस्टान आमकां चान्स ना म्हणटाले, आज आमी बंगालान सिग्निफिकंट प्रेझन्स वाडयले. वी इन्क्रीज अवर, म्हणजे वी हॅव फूल गव्हर्नमेंट इन आसाम आनी त्रिपुरा. तर म्हाका दिसता खंय तरी हो परसेप्शन जो आसा, इट इज गुड इफ पीपल लिव इन दॅट पॅराडायज, बट BJP will continuously, even Karnataka. But the point, Giriraj, that you are making is, as far as the popularity of the Prime Minister is concerned, you are saying that will play a major role when it comes to 2024. नाही, इवन हांव तुमकां बेस्ट एक्झाम्पल दिता कर्नाटका. म्हणजे इफ यू आर जस्ट बिकॉज वी लॉस्ट वन रिसेंट इलेक्शन, इफ यू बिलीव की वी आर नॉट प्रेझेंट इन द साऊथ, देन इट इज रॉंग. दुसरे, तुम्ही त्यांची प्रायम मिनिस्टराची बँगलोर रॅली पळया, म्हणजे द काइंड ऑफ आउटपोर ऑफ इमोशन्स. दुसरे, इवन तमिळनाडू, इट्स अ व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट टास्क, आय एग्री. बट टुडे आज एक अण्णामलाई सारको लिडर BJPन आसा, तुम्ही त्यांच्या यात्रेक मेळटालो जो एक रिस्पॉन्स पळयला, तर म्हाका दिसता खंय तरी न्हय, येस इट वील टेक टायम, बट BJP इज You are saying don't call us insignificant. नाही, 100%. इफ आफ्टर 8 सीट्स अँड 14%, म्हणजे हांव तुमकां सांगता, ज्या मनशाक 14% आशिल्ली पार्टी इनसिग्निफिकंट दिसता, ताणे राजकीय धडे परत घेवपाची गरज ऑन आसा. दॅट पॉइंट सावळबा बागे हो मुद्दम आता गोंयचेर येवया. गोंयाक नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा दोनूय म्हाका सांगात की नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा आफ्टर दीज इलेक्शन्स तुमी कशें पळयतात की हे जे इंडी अलायन्स बी जे म्हणटा तें प्रकरण आसा, हय. ताका गोंया भितर तुमकां कितें वाटचाल दिश्टी पडटा काय मार्गच दिश्टी पडना? नॉर्थाचें सांगा म्हाका आनी साऊथाचें सांगा. नाही, नॉर्थ गोवा पळय आहा न्ही, हय. थंय व्हडलोसो तांचो प्रभाव आसचोच ना. एलायन्स पळय आहा तेंचो. कारण कितें जालां की श्रीपाद भाऊ 25 जाल्ले आसात, आनी म्हज्या कोतान तर म्हाका तर दिसता की ताका आनी थंय चॅलेंज दिवपाक एकय लिडर हे आघाडी कडेन ना, काँग्रेस कडेन नात, ते आघाडी कडेन ना. आघाडी कडेन ना. साऊथ गोवाचो प्रश्न पळय आहा न्ही, थंय कितें जावंक शकता. लास्ट टायम भाजपान रवळीकराचेर कितें कारवाई केल्या काडलो, ताचो परिणाम म्हणून मडकय मतदारसंघातूच, ज्या मतदारसंघात सावयकर येता त्या मतदारसंघांतल्यान सगळीं मतां ती विरोधी पक्षाक सारिनांक पडली. एक्चुअली मतां काँग्रेसची न्हीच. तशें कितेंय घडूंक शकता, पण देर इज सम होप इन साऊथ गोवा. आतां BJP म्हाका जे हांव नाका कितपत खरें ते आमचे वेर्णेकर सांगूंक शकतलो की सावयकराक कॅन्डिडेट दिवचो न्ही अशी खंय सूचना हायकमांडा कडल्यान आयल्या BJP लिडरांक, आनी दे आर लुकिंग आउट फॉर अ न्यू. तुम्ही सांगतात कॅन्डिडेट कोण आसतलो विल ऑल्सो प्ले अ मेजर रोल. शुअर. क्लिओफास बाब, नॉर्थ आणि साऊथ. I think Sawadbab is right as far as BJP is concerned, but I don't agree that it is because of the candidate
I think the party is formidable in the north. In the south, as he is right, there is some hope, but that hope also depends upon how they can come together. One, because Congress party does not have an organization worth its name in the south. Earlier, last time what happened was when Sardin won, Congress had those 10 MLAs who were with the Congress party at that time. येस. This time the defection has happened before the Lok Sabha elections. Yeah. So right now I don't see people around the party at this time, but still I would say I go with Savard, that is some hope. या गिराज फायनल नॉर्थ आणि साऊथ. नाही म्हाका दिसता एक म्हणजे कॅन्डिडेट हे पार्लमेंटरी बोर्ड डिसायड करतलो, इलेक्शन कमिटी डिसायड करतली, बट आज एटलीस्ट बीजेपी कितले खबर आसा की दोनूय सीट बीजेपी कॉन्टेस्ट करतली. आज इंडी अलायन्स किंवा काँग्रेसीक ते खबर आसा काय. दुसरें जशें आमी म्हणलें की 28 आमदार आज आमचे कडेन स्वताचे आसा, प्लस इंडिपेंडंट बी धरून 33 वता आउट ऑफ 40. आनी आय थिंक ऑल MLAs वील ऑल्सो टेक एक्स्ट्रा एफर्ट्स टू एन्श्योर की बीजेपीक चडान चड मतां पडटा. एज फार एज नॉर्थ इज कन्सर्न, इट हॅज ट्रेडिशनली बीन हेल्ड बाय भाऊ आनी बीजेपी. सो म्हाका दिसता नॉर्थ इज रिलेटिवली मच इजियर. पण जेन्ना आमी सावथाचे म्हणटा, काँग्रेसीचो सगळ्याकीन व्हडलो प्रॉब्लेम, काँग्रेसीक फक्त साऊथ म्हणलें की सालसेत दिसता, वेरेज आमी जेन्ना पळयता आमकां सालसेतूय दिसता, पण त्याच बरोबर आमकां पोंडाय दिसता, आमकां मोर्मुगांवाय दिसता, आनी आमकां बाकीचे सांगे केपें तेय काणकोणूय दिसता. तर आज तुमी काणकोणच्यान पळया किंवा तुमी सांगे बेल्ट पळया किंवा पोंडाच घेवया न्ही, आमचे बेस्ट एक्झाम्पल म्हणजे आज रवी नायका सारको पॉप्युलर लिडर आज बीजेपी कडेन आसा, जे लास्ट टायम नाशिल्लो, किंवा सुदीन ढवळीकर आसत आज ते आसा. आनी टू अ लार्ज एक्सटेंट मडकय वॉज अ डिफरन्सिंग फॅक्टर वेन मिस्टर सावयकर लॉस्ट. तर म्हाका दिसता आज आमी बऱ्यापैकी आमच्या स्ट्रेंथ ऑफ द कार्डर, बट एज बीजेपी ऑलवेज डज, वी नेवर टेक वोटर्स फॉर ग्रांटेड, आनी आमी डबल एफर्ट घालून एज अ फायनल वी वील अगेन गो टू द पीपल. हांव इतल्याचेर थांबता. म्हाका दिसता इन नटशेल आमी मेजर फॅक्टर्सांची असेसमेंट केल्या. आतां जशी इलेक्शन लागीं आसा तशी ही पॅनल्स घेवन आमी तुमचे म्हऱ्या येत रावतले. आयचे खातीर इतलेंच, कारण आमच्या भाशे भितर आमच्या लोकांक घेवन ह्या रिजल्टांची असेसमेंट करप अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. ती आमी केल्या. गिरिराज बाब, क्लिओफात बाब, सावळ बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.